नमस्कार, हांव एडवोकेट शैलेश गांवस, सोशल वर्कर, ओल्ड गोवाच्या. हांव तुमकां कितें दाखयतां. आयज हांव म्हाज्या फ्रेंडाच्या घरा आसा आनी तेंगेर आयज सायबीण. आनी जशें हांवें सायबिणीक पयली काय म्हाका एक गजाल उगडास आयलो की एक ओल्ड गोवान आमी इश्यू घेतलेलो. एक आर्क आसा, अशेंच सायबिणीचें आर्क आसा आनी तें आर्क इतकें घाण जाल्लें आसा. तशेंच सायबीण जी आसा पळय तेज्या भितर झाडां येयलेलीं आसा. आजूबाजूच्यान सगळो कचरो पडलेलो आसा. आनी हांवें एक रिक्वेस्ट केल्लें, खूब दीस जाले. आयज हांगा म्हाज्या फ्रेंडागेर सायबिणीक पळोवन म्हाका तो उगडास आयलो. हांवें एक रिक्वेस्ट केल्लें की बेगींतल्या बेगीन त्या आर्काक मातसो कलर मारात आनी सायबीण मायेचेर मातसो लक्ष घालात. हो म्हाजो रिक्वेस्ट आशिल्लो. आनी आयज सुद्दां थंय कांय जालें ना. कारण हांवें अशें आयकलेलें की 400 कोटी सुमार गोंयच्या सायबाच्या एक्झिबिशना टायमार खंय खर्च जाल्लो किंवा मोडलेले अशें आमी म्हणूं येता. आतां मोडले खंय, कोणी मोडले, कितें केलें, आय एम लिस्ट स्पॉटेड फॉर दॅट. कारण प्रत्येक गजाल हिशोबान आमी पळयत जाल्यार केन्नाच मेळना. सो हांव तेजेर वचनासतना एक गजाल आनी एक सरकाराक प्रश्न करता, एकूच प्रश्न करता. इतकें जर तुमी सगळें गोंयच्या सायबा खातीर जर केलें, हांवें रोड बी पयले, ऑफकोर्स केल्या, ना न्हू, केल्या ती केल्या, हांव एक सायडीक केन्ना उलयना. तर हें आर्क कित्याक सांडलें? पाट्टी म्हणजे खूब दीस जाले हांवें हें जें काम जें करपाक जाय गव्हर्मेंटान तें हांवें लोकांक दाखयलेलें आनी गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट केल्लो. हांवें क्रिटिसायज करूंक ना, कारण क्रिटिसिजम कॅनॉट बी अ सोल्युशन फॉर एनी प्रॉब्लम. दिस इज वॉट आय एम सेईंग अँड आय डू बिलीव दिस. म्हणून हांवें कितें केल्लें, रिक्वेस्ट केल्लो की बाबा देवीचेर मातसो लक्ष घाला, मातसो लक्ष घाला. आयज सुद्दां तें काम जालें ना आनी आय डोंट नो. पण हांव एक आतां एप्लिकेशन दितलो. हांवें वाट पयली, खूब वाट पयली की आयज ना फाल्यां बाबा कोण तरी फुडें सरतलो ह्या कुमारजुव्यान किंवा आजूबाजूचे कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यान कोण तरी येतलो आनी सायबीण मायेचेर लक्ष घालतलो. तिजेर जो ज्या अवस्थेत ती थंय आसा ते अवस्था सरकाराच्या नजरेक हाडटलो. कारण हांवें हाडलेली, सरकाराक ती दिसूंक ना. आतां कुड्डो हांव काय सरकार काय लोक तेंय कळना. दिसूंक ना म्हणटुकूच आतां परत उलयता. आनी हें हांव कित्याक उलयतां, आयज हांवें सायबीण माय खातीर येयलो, हांव म्हाका इन्वायट केल्लो म्हाज्या फ्रेंडागेर. सो पळोवन म्हाका तिचो उगडास आयलो. आयज खऱ्यांनीच एक वायट गजाल आसा. देवी सायबीण म्हणटा न्ही, सायबीण म्हणजे सायब आनी सायबीण, तसो देव आनी देवी व्हडलोसो फरक ना. थोडे जे बुद्धू आसा, आवटे आसा, जे नालायक लोक आसा पळय तांकां हो फरक कळना. म्हणून आयज हांव परत एकदां तुमकां तें याद करून दिता. सायब आनी सायबीण, ओके. आतां सायबीण म्हणटकूच देवी जाली ना. आतां ती देवी थंय खंयच्या अवस्थेत आसा ही आमी दाखयली. आयज पासून त्या देवीच्या, त्या आवयच्या एकट्याय भुरग्याक ते दिसती पडले ना. आय एम नॉट, दिस इज नॉट फॉर द पीपल, दिस इज फॉर द इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह. अख्ख्या गोंयच्या इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हांक हांव हें विचारतां, जर तुमच्या कडेन जालें ना न्ही किंवा तुमच्या कडेन जायना न्ही, तुमी सांगा. आमच्या गोंयच्या परजे भितर इतकी ताकद आसा, आमी ते 10 दिसां भितर करून दाखोवपाक शकता. हे म्हाजी मेसेज परत एकदा तुमच्या वयल्यान सगळ्या लोकांक. आयज आमी द्वेश पळयतात म्हणजे एकामेका धर्माक टार्गेट कसो करप, एकामेकाच्या धर्माचेर आमी कमेंट्स कशे घालप, आमच्या ह्योच गजाली चाललेल्यो आसा. आतां सायबीण हांगा आयली, कळ्ळें, सायबीण हांगा आयली. आतां हांव काही क्वेश्चन हांव ज्या घरान येयला पळय तेका करता. हांव तेजें तोंड दाखोवचो ना, पण हांव क्वेश्चन करता. म्हाका एक सांग मॅडम, उलय तूं, म्हाका एक सांग, ही सायबीण कितके दीस आसता तुमच्या घरान? एक रात. एक रात मागीर दुसरे दिसा ती हांगा सांजची 7 दुसऱ्यांगेर वयतली. अशी करून ती सगळ्या घरांगेर वयता न्हू, म्हणजे खुबश्या लोकांच्या घरांनी वयता. आनी मागीर तेज्यान आमी चणे आनी दोश हे आमी ल्हानपणीच्यान खायत आसा. ओके, हो आमचो ट्रेडिशन, हो आमची परंपरा जी आमी सगळ्यांनी फॉलो करपाक जाय. ह्या लादिनाक सगळे येता न्ही, आमी ल्हान आसतना वयताले. आतां कामा खातीर टायम मेळना, ह्या खातीर ते खंय तरी
बंद झाली स्टॉप स्टॉप न्ही खंय तरी येवपा मेळना अशें घडटा. एनिवेज आयज आतां एक गजाल सांगता. आत्तां हांव ज्या घरान आसा ताणें म्हाका सांगलें की आयज येयली हेंच्या घरान ती फाल्यां दुसऱ्यांच्या घरान वयतली. आमी गणपती हाडटात न्ही, 1.5 दीस घरान दवरतात आनी मागीर विसर्जन करतात. थोडे 5 दीस दवरता. आपल्या मर्जे प्रमाणे जो देवाची जितके दीस सेवा करूंक शकता त्या आपल्या हेज्या प्रमाणे तो देवाक दवरता आनी मागीर ताका आमी विसर्जीत करता. आमकां पळय परंपरा खबरूच ना. आमी इतके व्हडले नालायक लोक, हिंदूच म्हणना सगळे जाण, ख्रिश्चन मुस्लीम सगळे जाण इतके नालायक लोक, आमकां ही बारीकशी प्रथाय समजना. आतां ही सायबीण घरान हाडप कित्या खातीर केला आसतलें की एकामेकाच्या घरान लोक वचपाक जाय, तो मोग सगळ्या लोकां भितर आसपाक जाय आनी तो भावरात आनी जो एकवट आसा पळय तो खंय तरी शाबूत उरपाक जाय. हें एक रिजन आसूंक शकतलें किंवा आसपाकूच जाय आनी आसतलें बी. तशेंच गणेश चतुर्थी कित्याक केल्ली? अशेंच लोक एकामेकाच्या घरान वचोन एक जो युनिटी आसा, जो एकवट आसा तो दवरपाक. ईद म्हणनाका हें सगळें तशेंच आसा. आयज आमच्या कडेन आजून एक अशें व्यक्तिमत्व आसा जे भुरग्यांचे फ्युचर थरयता. आयज पर्यंत खुबश्या भुरग्यांक शिकोवन त्यांनी व्हडल्या व्हडल्या पदाचेरूय पावयले आसतले. तशेंच आमचे मनोज कुमार घाडी सर, येवकार तुमकां. सर तुमकां एक प्रश्न विचारता हांव, वायट धरनाकात. आयज हो प्रश्न कित्याक विचारता ते मागीर सांगता. सर आतां सायबिणीक तुमी आमच्या फ्रेंडाच्या घरान आयले, तुमी आसा, म्हाजो म्हणजे आमच्या दोगांचो कॉमन फ्रेंड. कितें फील येता तुमकां? हालींच आमी गणपती पूजन केले आणि ह्या गणपती जेन्ना पूजन केले त्या वेळेस सगळ्या धर्माचे लोक आमगेर पावले. बरें दिसले, कारण सादारण आमी हिंदू लोकूच हे उत्सव सेलिब्रेट करताले. जेन्ना हांव ह्या घरान येयला, कॅथलीक फॅमिलीच्या घरान येयला, तेंचे ब्लड रिलेशना पेक्षा हे लोक म्हाका चड लागीं आसा, हे हांव मुद्दाम नमूद करता. जेन्ना म्हाका हांगा इन्व्हिटेशन दिलें तेन्ना म्हजें काम आशिल्लें. आज आमचा म्हत्वाचो दीस, आमचा व्हडलो फेस्टिवल, पण थंय वचून पांयां पडून मागीर हांव हांगा आयिल्लो आसा मुद्दाम. कारण जे आज तेंच्या घरान सायबीण येयला ताका जितली उमेद आसा तितली आमकां उमेद आसा. आनी आज हांगा पांय देवीचें दर्शन करपाचें भाग्य आमकां म्हजो फ्रेंड राजू देसायान दिल्लें आसा. सगळ्यान पयलीं हांव ताका देव बरें करूं म्हणटा, कारण आमकां मुद्दाम तेंच्यांनी हांगा इन्वायट केलें. आनी जो आमचें एक रिलिजियस बॉन्ड आसा ते हे अशेंच ह्या पद्दतीन फुडें वतले. देव बरें करूं सर, देव बरें करूं. आतां तुमी गाडी सराचें आयकलें. सो खरें न्हीत, आमचो जो फ्रेंड आसा राजू, ताणें म्हाका, म्हाजे बायलेक आनी गाडी सराक आमकां इन्वायट केल्ली. तशें खूब जाण म्हाज्या पयलीं येवन गेले. हांव मागता लोकां कडेन एकाद आमी एकवट बांदप म्हणटात, एकवट सांबाळाक म्हणटात. म्हाजी एक रिक्वेस्ट आसा, आमी हो सांबाळया. धर्मा खातीर न्ही, मनीसपणा खातीर. आनी मनीसपण शाबूत दवरच्या खातीर जो पर्यंत आमी जिते आसा. कारण मनीसपण जर आमी सोडलें तर आमी मनीस म्हणपाच्या लायकीचे उरचे ना. आनी ह्योच गजाली ह्या थोड्या दिसां भितर हांवें खूब कडेन पळयल्या. सो तशीच अजून एक म्हाजी मॅसेज आसा ह्या सरकाराक, आमच्या कुमारजुंवेच्या आमदाराक, नेबरींग म्हणजे सांताक्रूजचो आमदार तेकाय बी, कारण देव तेकाय लागता. पळय त्या आर्काचेर मातसो लक्ष घालात. पळय देवी खंयच्या अवस्थेत आहा ती. फाल्यां जर तुमकां थंय बसयले तर तुमी एक वर तरी बसपाक पावतले जसो देव थंय आसा तसो? हो म्हाजो प्रश्न आसा. जशे देवाक त्रास जाता आनी ते त्रास जाता ते पळोवन म्हाकाय त्रास जाता. सो म्हाजो रिक्वेस्ट आसा, म्हाका त्रास जावपाक दिवनाकात. बेगींतले बेगीन देवीक सुंदरशी जागा करून दियात. आनी जर तुमच्या कडेन जायना तर मागीर आमच्या भितरूच करपाची ताकद आसा. हें हांव सांगूंक सोदतां. देव बरें करूं.